मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशे आसा तुम्ही? तो सकाळचे व्लॉग असा. टायम झाला असा 11:30 आणि घरची सगळी कामां जाल्ली आसा. आणि आता आमी मम्मीने हांव बसला सगळे कपडे काढून दवरपाक, आयन करपाक. खूब दीस जाले मम्मी म्हणपा लागली बेगिना कपडे सगळे काढून दवर, म्हणजे जे हॉस्पिटलांत व्हरपाक जाय पळय ते कपडे सगळे काढून न्ही, म्हणजे जे व्हरपाचे आहा ते कपडे काड आणि आयन मारून दवर म्हणपा लागली. खूब तेंप जालो मम्मी म्हणपा लागली सगळे रेडी करून दवर, चड वेळ रावनाका, कित्याक आतां थोडे दीस उरला म्हणजे 7 मंथ म्हणजे कंप्लीट जाता, 8वो लागता. सो सगळे हाडून दवरले हांवें हांगासरूच लागीं मम्मीच्या. ती सगळे काडून म्हाका दिता जे व्हरपाचे आहा ते हॉस्पिटलान. ओके, मागीर आनी 2-3 दीस सोडून न्ही ताका हांव आयन मारतलें. मागीर आयन मारून मागीर सगळे एक बॅगीन न्ही पॅक करून दवरतलें. आणि तुम्ही पळोवंक शकता सोफाचे कवर काडलेले आसा. एक्चुली न्ही बड्डे पयलींच न्ही म्हाका ते वॉश करपाचे आसलेले. मागीर आई म्हणपा लागली बड्डे जावन न्ही मागीर ताका काडून वॉश कर. आनी ते काडपाक न्ही इतले इजी ना ते सोफा न्ही बँड म्हणजे टर्न करूंक जाय आनी काडूंक जाय. तर शिवनाथान न्ही सकाळीं म्हाका काडून दवरले ते कपडे म्हणजे कवर. मागीर ताका मशिनान घालून न्ही ताका वॉश केला. आनी खूब तेंप जालो ताका वॉश करूंकूच नासलेले, सामके घाण जाल्लेले कवर. सो ताका वॉश करून सुकोवंक घातला हांवें. सो आई अशें म्हणटा की जेन्ना बेबीक म्हणजे न्यूबॉर्न बेबीक न्ही यूज केलेले कपडे तांकां पयलीं घालूंक जाय खंय. सो म्हाज्या कडेन चडशे अशे यूज केलेले ना, थोडे भयणीन म्हाका दिल्ले म्हणजे लंगोट बीन असले थोडे आसलेले. सो तेय मम्मी म्हणपा लागली आयन मारून ते हॉस्पिटलांत व्हरया आनी घालया म्हणपा लागली. पण चड अशे म्हाडे यूज कपडे कांयच ना, चडशे न्यूच आसा. आनी अशे ते हे माडी बी आसता पळय ते चडशी यूज केलेले आसा ते हांव व्हरतलें. आनी मम्मीन हांगा सगळें म्हाका कितें कितें व्हरपाचें आहा पळय तें सगळें म्हाका काडून दिलां हांगासर. ओके, सो एक काम जालें म्हाजें. आतां फटाफट ताका आयन मारून ताका पॅक करतलें हांव. ओके, तो हें सगळें करून घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके, चला. सो शावर घेवन आयलें हांव, कपडे हांवें दवरला, मागीर दवरता भितर. आयज आमगे कितें जेवण घे. आयज आमगे जेवण ना, कोणाक जेवपाकूच मूड येना. कितें करपाचें म्हाका कोणें कमेंट केलेलें 7 मंथ लागलो की तुका भूक बी लागतलें म्हणून. काय भूक लागना काय ना, खाता म्हणून खाता हांव. हय. सो आईज मम्मी म्हणपा लागली आपल्या जेवणाक काय नाका, पेज करता म्हणपा लागलें. म्हणल्यार तूं करता पेज आनी म्हाकाय पेज कर. म्हाका खरें शीत दाळ मागीर नुस्तें खावपाक मोडूच ना. आयज आमी नॉनवेज खातात पण खरेंच तुमकां सांगू नुस्तें खावपाक म्हणजे मन येना. सो म्हटलें मम्मी म्हणपा लागली पेज करता म्हणपा लागली, पेज कर. आनी फ्रुट्स बीन खाले न्ही अशें पोट पॅक जाता, जायना चड आतां खावपाक बीन. आनी म्हाका धाकट्या डॉक्टरान म्हटलेलें म्हणजे चड अशें हेवी खायनाकात, म्हणजे तातूंतलें इल्लें खावपाचें, चड पॅक करूं जायना स्टमक, मागीर जायना मागीर तें. सो मम्मी आपल्याला पेज करता. आनी पयर पेज केल्लें म्हाका कमेंट केलेलें चटणी शेअर कर म्हणून. सो ते चटणी आयज कशें करून तुमकां शेअर करूंकूच जाय. कित्याक खबर आहा ते मिठाक घातलेले तोर आहा पळय ते इल्लेशें आसा. कित्याक आमी जेताना आनी इल्लें खाता एक तोर काडून बरें जेवण बरें वयता. सो म्हटलें आयज करया. फक्त म्हाका आनी मम्मीक पेज केला. शिवनाथाक आनी रितिकाक हें केलां, हें करतलें शिताक बेश्टें फोण्ण मारतलें अंडा घालून, विदावट गरम मसाला बी कांय घालचें ना बेश्टें. की आतां अशें गरमी सिजन न्ही ताका लागून आतां गरम मसाल्याचें बेश्टें खूब एवॉयड करता आमी. 2 दीस जाले शिव म्हणटा आपल्याक पोट सारकें ना म्हणून. सो ताका लागून. आनी हांगासर हांवें तूप मिरी तुमकां खबर आसतलें सब्जा सीड्स सोक केला. हें न्ही दाखयता तुमकां. सो हें न्ही सोक करून दवरूंक जाय. काय म्हणटा तूप मिरी नाजाल्यार सब्जा सीड्स सोक करून दवरात. मागीर थोडेशें उदकान घालून 1 चमचो उदकान घालपाचें, जस्ट थोडेशें शुगर घालपाचें आनी पिवपाचें. हें न्ही बॉडीक न्ही खूब थंडाय मेळटा. ओके, ताका लागून हें करून दवरलां हांवें. शिव येतलो आतां. ताका शिव न्ही दही बी कांयच खायना. कारण कितलो सांगला दही खा आतां मातशें. दनपारचें आमगे न्ही दही नाल्यार बटर मिल्क ताक हें आसताच. रितुका दही जाय दनपारची. रातचें आमी दही बी खायना. सो एटलीस्ट ताका तो येतलो न्ही. आयज तो मातसो बेगिना गेल्लो इव्हेंटाक, सकाळीं 5 गेला. सो आतां येतलो तो सांगता उदीक चड पी म्हणून. तो कामाच्या टायमातून न्ही ताका याद उरना. सो ताका ती मातशें उदकान मिक्स करून सगळ्यांनी पितली. हांवें पिलां आतां. हांवें पयर कशा थंड बॉडी थंड पयर हांवें कस्टर्डान घातलेलें, सगळ्यांक आवडलें, बरें जाल्लें. ओके, तुमकां दाखयता हांव तें चटणी, तोराची चटणी. सो आतां म्हटलें पेज जेवया, मागीर रातचें तुका एक बरें रेसिपी शेअर करता. तें म्हाका खावंक जालें. तो म्हटलें रातचें करया म्हणटा तें. सो आतां न्ही जें कितें खावंक दिसता पळय तेंच करतलें खातलें आतां आनी तुमकां शेअर करता. ओके, चल दाखयता तुमकां चटणी. सो चटणी करपाक पळय हांगासर 1/2 कप हें घेतलां ग्रेटेड कोकोनट. आनी हें पळय तोर मिठान घातलेलें. ओके, सो जस्ट थोडेशें उरलां, इतलें उरलां आनी थोडेशें आहा थोडें. ओके, इतलें घेतलां. सो आनी लसूण हे पळय 4 लसूण घेतला. आनी
ग्रीन चिली घेतला मिरची घातला अये न्ही ना सो मम्मीने ऑलरेडी हांगा घातला हे पळयात. सो हांगासान एक 5 चिली घातला. थोडेशें तेल घालून न्ही मातशें फ्राय करून घेवपाचें. सो मम्मीन एक चिली काडले. तीक बीन जायत न्ही ताका लागून आनी हे चिली न्ही मातशें तीक आसता. ओके सो आतां हांगासर 4 चिली घेतला. मातशें फ्राय जाल्ले आसा. सो आतां घालता लसूण. हे न्ही फ्राय करून घेवपाचें. सो हे पळयात फ्राय जाल्ले आसा. आतां बंद करता. आतां न्ही सगळें मिक्सरान घालपाचें. घाल मिक्सी जारान सोय घालता आनी फ्राय केलेले लसूण आनी चिली. मीठ न्ही पळोवंक घालात कित्याक हें मिठांतलें न्ही तें ताका लागून. सो पळोवंक घाला मातशें. जस्ट मम्मीन न्ही हांगा थोडेशें घातला जाल्यार मागीर घालूंक मेळटा. मागीर तें चड मीठ जालें न्ही प्रॉब्लेम जातलें. सो हें घालता. पयलीं खंय हें वांटून घेवंक जाय. तोर घालनाकात. इल्लेशें उदक घालता. सो उदक घालता इल्लेशें आनी पयलीं हें वांटून घेवया. सो हांगासर पळया फायन पेस्ट करूंक ना. मातशें वांटून घेतला. सो आतां हें घालूंक जाय मिठा घातलेलें तोर आनी हें आतां आमकां फायन पेस्ट करूंक जाय. सो हें पळयात चटणी रेडी. हय जालें. हें पेजे वांगडा जेवपाचें. अशें न्ही की पेजे वांगडाकूच जेवंक जाय अशें ना. इफ तुमी जेन्ना दाळ शीत केलें त्या वेळार भाजी ना तर तोंडाक सांगपा लागून हें तुमी करूं शकता न्ही. हे चपाती वांगडा बरें अशें ना न्ही. चपाती वांगडा मातशें आंबट लागतलें. सो हें तुमी मुद्दाम चटणी करा आनी पेज थंड कळ्ळें न्ही. आतां गरमे मातशें पेज बीन खायात जेवणान चटणी करात एकदम बरें लागता. ओके आनी कांय ना. आतां करता हांव तें पुलाव करता बेगीना. टायम जालो 1:15 जालें. ओके मागीर मेळटा तुमकां. रितुकाक न्ही आमच्या यूट्यूब फॅमिलीन रितुका एक बर्थडे गिफ्ट धाडला. ते दाखयता तुमकां मागीर. ओके चला आमी तें ड्रिंक करया. सब्जा सीड्स बेश्टें उदक घालून न्ही पिवपाचें. थोडेशें उदक घालता. तुमी जाय जाल्यार थंड उदक घालूं शकता. बरें पुरो आमकां इतलें. जस्ट थोडेशें न्ही हांव शुगर घालता. ते मातशें स्वीट असलें न्ही पिवंक बरें लागता हें. सो बरें हेका मिक्स करून पियात. शुगर घालप हें ऑप्शनल आसा. ओके बेश्टें अशें उदकान मिक्स करून पिल्यार न्ही एकदम बरें. सो हें पळयात रेडी आसा आनी पिवपाचें एक ग्लास घेवन. सो सब्जा सीड्स न्ही अशें उरता. हें म्हापसा मेळटा खंय मेळटा सुपर मार्केटान. सब्जा सीड्स म्हणटा ना जाल्यार ताका तूप मिरी म्हणटात. अशें आसता. फक्त थोडेशें उदक घालून हें सोक करपाक दवरूंक जाय. तें मागीर आतां सायजीन मातशें डबल जाता. हें पळय तुमकां दाखोवया म्हटल्यार हें अशें आसता ब्लॅक कलर. कितें हाडला रे. तें आर्ट एंड क्राफ्ट आमी पयर गेल्ली न्ही तेंच्यांनी सगळें धाडून दिला स्टॉक. हें पळयात हें पळय आतां घाल तें रुमान हँग कर. सावकास काड. हें ताका स्कुलान न्ही करूंक लायतात. आसूं उद्द लाय दवर जालें. चल आनी कितें केला. पप्पा आयलो चल दार उगड. सो हांगासर आमचे पुलाव रेडी जाले अंडा घालून बापायक आनी पुताक आमकां पेज. हें ऑलरेडी हांवें शेअर केला किड्स टिफीन रेसिपी हितून. किड्स टिफीन ओके कांय ना हितून गरम मसाला बीन कांय ना. सामकें बरें जिवाक. ओके पळयात काय न्ही म्हाका कमेंट करा. हांव तुमकां लिंक दिता. थंय दवर. एक्चुअली म्हाजें फेवरेट तें हें ऑल टायम फेवरेट. आतां म्हाका खावंक खंय दिसना. शिव येयलो. ऑल टाइम फेवरेट. हो पळय बिर्याणी ऑल टायम फेवरेट. माय ऑलवेज. आनी पोटान दुखता म्हणटालो काल कितें ना ते तांणी बिर्याणी खावंक जाय. 2 दीस जाले पोट हें जाला खंय. ते बिर्याणी खाल्यार हीट जालें ताका. गॅस जालें खंय. भायर वडा पाव खाता सामोसा खाता. आमकां हाडना. तुका हांवें हें केलां तूप मिरी सब्जा सीड. हांवें पिवंक ना. मम्मी पप्पा जाल्यार तूं पिनाका कित्याक आमकां तें खबर ना तें पिवप काय ना तें प्रेग्नन्सीन तें म्हाका खबर ना. तो म्हटलें मम्मी पप्पा जाल्यार पिनाका तूं. सो मम्मीन पिलें. आतां शिवनाथाक आनी रितुका येता सो ताका पिवनी. तूं न्हांवून ये. तूं न्हांव वच. हें घे तुका. आयज तुका शिव मेळोंक ना न्ही. सकाळीं बेगिना गेल्लो इव्हेंटा 5 गेल्लो. तूं न्हांवून यो. आतां दिवू कितें तें तूप मिरी सब्जा सीड्स. पी पी तुका जाय. तो चला दनपारां पेज येयल्ले न्ही गे. आतां रातचें कितें जेवपाचें टेंशन. तो पळय बसला आयकता. बस. दनपारां पेज जेयले. आतां रातचें कितें करया तूं सांगलेलें म्हाका पराठा खावंक जाय. शाबुदाना पराठा करता हांव. म्हाका खंयच्या उठून आयलो. वच अभ्यास कर.
स्टडीज घेतालें हांव जस्ट आतां 9 जाली आनी ताका टायम टेबल दिला एग्जामीचो 17च्यान एग्जाम स्टार्ट. सो स्टडीज घेतालें म्हणटा आतां पराठा करया. तुमकां खबर न्ही आतां म्हाका शीत बी जेवपाक मूड येना. सो पराठा करता शाबुदाना पराठा. तो शाबुदाना वडा शाबुदाना खिचडी म्हाजे ऑल टायम फेवरेट न्ही गे. हय सो शाबुदाना खिचडी आमगे करता सकाळी टिफिनाक रितिका व्हरपाक ताका आवडटा. शाबुदाना वडे म्हाका खूब आवडटा पण ते ऑयलीन भाजचें पडटा म्हणून हांव करूंक वचना. सो म्हटल्यार एक पराठा करया. खूब तेंप जालो हांवें पराठा करूना आनी म्हाजे सारकें ते रावंड जायना. सो पळोवया कशें जाता ते पण खावंक बरें लागता. तेज्या वांगडा ग्रीन चटणी केला. चटणी हांव रेसिपी शेअर करना तुमकां फक्त पराठा करता. ओके हांवें न्ही हांगा साबुदाना 1 कप घेतला आनी ताका हांवें 2-3 वेळा बरें वॉश करून घेतला. पयलीं बरें वॉश करून मी आतां उदक घालून न्ही हांवें 4 आवर्स दवरला. आनी उदक कितलें घालपाचें खबर आहा. शाबुदाना जितलें बुडटा पळय तितलें उदक घालपाचें दाखयता तुमकां. सो हें पळयात 1 कप घेतला साबुदाना आनी बरें हें पळयात सॉफ्ट जाल्लें आसा. 4 आवर्स दवरलेलें हांवें आनी इफ एक्स्ट्रा उदीक बी सपोज उरलें न्ही काडून घेता. आतां उदक बीन कांय ना. ओके आतां जे कितें बारीक बारीक इंग्रिडियंट्स आहा पळय तितून घालया आमी. मम्मी मिक्स करतली. घे. सो आतां न्ही आमी पोटेटो न्ही अशें ग्रेट करून घालूंक जाय. हांगासर न्ही हांवें 3 घेतला बटाट सायजीन धाकटे आसलेले. इफ सायजीन मातशे मोटे आसा जाल्यार तुमी 2 घेयात. ओके हेका बरें बॉयल करून घेतला. आतां अशें हांव ग्रेट करून घेता. तो सद्या न्ही 1 बटाट दवरला न्ही गे. तर मम्मी म्हणपाली पयलीं इतलेंच घालून पयलीं कालोवन पळोवया इफ ते बायंडींग जायना जाल्यार मागीर तुमी बटाटे एड करूं शकता. सो आतां आमकां घालूंक जाय हें सगळें. कांदे घालप हें ऑप्शनल. इफ तुमी हें उपवासाक बीन करता जाल्यार कांदे स्कीप करात. ओके कांदे न्ही हांवें जस्ट हाफूच घेतला. ग्रीन चिली चॉप करून घेतला. जस्ट आले ग्रेट करून घेतला धाकटो चमचो आनी कोथमीर. सो हें सगळें न्ही हितून घाल. सो हांगासर घेतला पीनट शेंगदाणे हांवें फ्राय केला आनी पावडर करून घेतला. आनी हांव व्हडलो 2 व्हडलो चमचो घेतला हांवें ते घालता. हितून न्ही टेस्ट बरो येता. सो आतां घालता हांव 1 धाकटो चमचो जिरा घालता. तुमी जिरा पावडर घालूं शकता. सो आतां घालता हांव 2 व्हडलो चमचो दही घालता. आनी 1 चमचो घालता हांव बस पुरो. सो आतां घालया आमी मीठ एज पर द टेस्ट. ओके मागीर टेस्ट करून पळोवया. सो आतां हें न्ही आमकां बरें कालून घेवंक जाय. बरें ताका अशें हातीन चिड्डोवंक जाय. चिड्डून ताका बरें कालून घेवंक जाय. कित्याक शाबुदाना आमी सोक करून दवरला तेय बरें चिड्डोवंक जाय. सो बरें मिक्स करून घेया. इफ ते बायंडींग जायना जाल्यार आनीक आसा आमचे कडेन बटाट ते मागीर हांव ग्रेट करून घालतलें. सो हें पळयात मिक्स करून जाल्लें आसा आनी हांवें बटाट बी कांय घालूंक ना. ओके पुरो म्हणटा मम्मी. आतां हें आमकां न्ही मिक्स करून न्ही जस्ट धांपोवन न्ही 10 मिनटां दवरूंक जाय. मागीर न्ही तें मातशें हें जाता म्हणजे मातशें दाट जाता पातळ जायना. कळ्ळें तुमकां न्ही. तें मिक्स करून न्ही मातशें धांपोवन 10 मिनटां दवरुया. सो हें पळयात 10 मिनटां जाल्लीं आसा. सो आतां न्ही हांव थोडें हातीन तेल घेता आनी थोडें तेल न्ही हितून लावपाचें. सॉरी पयलीं तेल लावन घेता कित्याक आमकां हें लाटोवंक मेळचें ना. कित्याक तेल लावनूच ताका हातीन थापोवंक जाय. चड तेल घातलें न्ही मातशें बरें पडटलें इजिली बारितलें. ओके सो हातीन थोडेंशें हांव तेल घेता आनी हांगासर घेता 1 बॉल सायज. तुमकां आतां ते पराठा व्हडले सायज करूंक जाय धाकटे सायज करूंक जाय त्या प्रमाणे तुमी डो घेयात. ओके हें पळयात पुरो न्ही गे चड व्हडलें नाका. ओके सो अशें हातीन धरून न्ही पेपराक तेल लावप. ओके वयता प्लास्टिकार आनी खंय सपोज क्रॅक बी जाता न्ही ताका अशें फील करात. ओके अशें हातीन न्ही थापोवंक जाय. भायर तुमी तें सो हें पळयात अशें आमकां थापोवन घेवंक जाय. सायज तुमकां जाय तशें करा व्हडलें धाकटें. ओके सो हें आतां आमी फ्राय करया. कायल दवरला हांवें धांपपाक. सो हातीन अशें काडून घेयात. अशें घालपाचें मदीं मदीं ऑयल घालपाचें आनी दोनी सायड बरें अशें क्रिस्पी अशें न्ही फ्राय करून घेवंक जाय आमकां. सो हांगासर पळयात हांवें न्ही टर्न करून घातला आनी दोनी सायडनी बरें क्रिस्पी अशें भाजून घेवंक जाय. सो हें पळयात जाल्लें आसा काडून घेता.
ओके आणि माझे न्ही तुमकां सांगू चटणी केला माझे न्ही ऑल टायम फेवरेट आसा सो मातशें न्ही चड पातळ करून वचनाकात मातशी थीक करात आनी चटणी वांगडा खाया ग्रीन चटणी वांगडा आनी हांगासर न्ही हेपळ्यात ग्रीन चटणी केला हेजे काय रेसिपी शेअर करून ते सोय बीन घालून सोय मागीर कोथंबीर पुदिना घालून केला आनी म्हाका न्ही खूब आवडटा शिवाय तुका आवडटा न्ही शिवाय हांगासर एक ऑलरेडी फ्राय केला हांवें शिवाय खाता हांगासर टेस्ट जाला चटणी आनी बरी टेस्ट लागता म्हाका खूब आवडटा इफ तुमी उपवासाक बीन करता जाल्यार कांदे घालनाका आपय त्या करून घेता मागीर मेल्ट करता ओके चला सो आतां बसला केन्ना करता आनी केन्ना खाता जाला म्हाका आनी हें म्हाका न्ही सद्दी सुद्दां करून दिलें न्ही कॉपी आनी याद धरा बटाटे मातशे कमी घाला चड घातले न्ही ते मागीर पिचपिचे येता मागीर तुमकां टर्न खूब जावचें ना ओके शिवाय आवडलें बरें टेस्टी शिवाय असलें आवडना बाय आवडलें ताका खालें तेणें चटणी आनी टेस्ट हें म्हणटा हांवें नाका वापरला ग्रीन चटणी केला घे घे मरे मम्मी दिता मरे खा मरे ऋत्विक खा रे काय जायना ओके ट्राय करा खावंक घेता मागीर मेळटा तुमकां गिफ्ट दाखोवंक जाय रेसिपी धाडला ते गिफ्ट दाखोवंक ना तुमकां ओके मागीर दाखयता तुमकां ओके चला पराठा बी खावन पुरो जालें अशें ना दाखयता तुमकां गिफ्ट हांगा लागीं हाड ना पळय लागीं हाड दाखयता मागीर तूं ऑन करून दाखय तो नॅन्सी केपें आसता सो ताणें धाडून दिला गिफ्ट मागीर ताका हांवें धाडलें पावलें म्हणून तें परत आनी एक आसा खंय येवपाचें ताका लागून केन्ना येतलें म्हाका खबर ना पळय बरें आहा गाडी लायट पेट्टा दाखयता तुमकां तो खेळात आहा तो पळयात खंय रे अरे अरे हें पळयात बरें ताका लायट पेट्टा चार्जींग दिवंक जाय हॅपी मरे थँक्यू म्हण आं यो थँक्यू म्हण थँक्यू ओके आवडलं ताका आतां आनी एक गिफ्टाचो वाट पळयता केन्ना येता ओके सो खूब आवडलें बरीच लायट बरें पेट्टा ताका न्ही असलें गाडी फस्ट टायम कशें पळयलां हांवें डिफरंट बरीच लायट पेट्टा म्हणजे प्लास्टीक कशें भायर आनी भितर सगळें दिसता भितरलें सो चला इतलेंच आनी कांय ना ब्लॉग एंड करता न्हिदता वचून पुरो जालें ओके तो व्हिडिओ आवडलो जरा लाईक करात शेअर करा आणि चॅनलला सबस्क्राईब करा तर मेळा नेक्स्ट व्हिडिओ टिल देन बाय टेक केअर Bye. I love you, friends. Please leave a comment and subscribe to my channel. बाय आवाज घ्या नाही पराठा खाला म्हणून आई सगळ्या बाय म्हण हां बाय मग पळयतोय चल चल तो आयज एक बर्थडे आसा ताका विश करता तो नाव आसा नील विशिंग यू मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे गॉड ब्लेस यू विथ गुड हेल्थ हॅपीनेस देवान तुजी हेल्थ बरें दवरचें हांव देवा कडेन मागता तो वन्स अगेन हॅपी बर्थडे नील Happy birthday and many blessings to you. May God make all wishes come to happy birthday. चला बाय Bye.